The mysterious story of Dona Paula, a picturesque spot where the Mandavi River meets the Arabian Sea, has long captivated locals and visitors alike. However, there has been some surprising revelation that challenges the widely accepted narrative surrounding the area's famous statue and its namesake. Join our reporter Vincent Rosario as he unravels and sheds some new light on this once seemingly straightforward tale. आता आमी आसा ते दोना पावला आनी हिंगा आता फाटल्या दिसांनी जायतेच इश्यू जाले, जायतीच राजकारणां जाली आनी आता तुमकां दिसता पळय तो फाटल्यान एक स्टॅच्यू आनी आता ह्या स्टॅच्यूचेरूच थोडे पॉलिटिशियनांनी म्हटले दीस स्टॅच्यू इज बिलोंग टू दोना एंड पावला. नाव हू इज दोना आनी पावला ही आमकां सारकी कोणाकूच खबर ना आनी हो स्टॅच्यू सारकोच कोणाचो तो आमकां खबर ना. सो आमी त्या पासून जायतेच फायंड आवट करपाक ट्राय केली आनी जायतेच कोण गोंयचे रिसर्च आहा, कोणाक हिस्ट्री खबर आहा, कोण हिस्टोरियन आहा गोंयचे, सो ताका आमी कॉन्टेक्ट करून फायंड आवट हें करून ट्राय केली फायंड आवट करपाक आनी आमकां हेजेर हें करपाक जायतीच हें करून आमकां कळलें. आमकां प्रज्वल सकरदांडे हो आमचो प्रोफेसर, सो ताका आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी ह्या स्टॅच्यूची सारकीच हिस्ट्री कितें पळय ती आमी फायंड आवट केली आनी हो स्टॅच्यू सारको कोणाचो पळय तो आनी सारके दोना पावला कोण पळय ते आनी दोना पावला खुंयचे आनी तेची हिस्ट्री कितें आनी हे दोना पावल नांव हे दोना पावलाक कशें पडलें पळय तें आमी फायंड आवट करपाक वचोन ताका वचोन मेवले आनी तेणें आमकां सामकीच ह्या स्टॅच्यूची डिटेल कितें आनी हो स्टॅच्यू कोणाचो तो आमकां सांगलो तेणें. आनी हो स्टॅच्यू तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार खरें म्हटल्यार दोना आनी पावलाचो न्हू, पूण हो स्टॅच्यू जावन आसा मिस्टर एंड मिसीस रॉबर्ट नॉक्स हांचो स्टॅच्यू आनी ही थोड्यांक अशी हिस्ट्री रॉंग मेवलेली आहा हो स्टॅच्यू दोना पावलाचो म्हण, पूण हो तसो न्हू. सो आतां आमी आयकुया मिस्टर प्रोफेसर सकरदांडे, प्रज्वल सकरदांडे. Many people, what does they say that Dona was a Portuguese lady, Paulo was a fisherman, and they were in love. And because the Portuguese governor refused to get his daughter married to a local poor fisherman, they went to that. There was an island, rock island in the middle of the sea. They stood there and then jumped in the sea. This is one story. Another story is that Dona was waiting for Paulo to return from, every day they used to meet there, he used to return from fishing, and then he did not return, she became frozen in time, she became a rock. Now, that statue of a man and a woman, people say this is Dona and Paulo, they jumped in the sea, etc. Even the MLA said. Yeah, everybody says that, okay? But you have to know to distinguish history from folklore. Now, that statue is done in honor of Mr. and Mrs. Robert Knox. That statue is done in honor of Mr. and Mrs. Robert Knox. Now, who was this Robert Knox? Robert Knox was an American senator, okay? And his son was a priest, and he was in New Delhi. Reverend Father James Knox. James Knox, K-N-O-X. He put up that statue there in honor of his parents, and it is written below the statue in memory of Mr. and Mrs. Knox. ये ओरिजिनल पळय दोना पावला नाव पळयलें आतां आमी आमच्या एड्रेसान हिंगा ओडाबेल वाडो बरयता. आमी आतां कोण एड्रेस घालता आमच्या आधार कार्डार, आमच्या हितून वोटिंग कार्डार आमी ओडाबेल वाडो बरयता. हें ओरिजिनली ओडाबेल वाडो. पुर्तुगीज येयलेले पळय तेन्ना 1600 हिंगसो पळय सोतोमायर फॅमिली आहली. Sotomayor family was a Spanish family who was working for the Portuguese. म्हणजे ते वॉरियर फॅमिली आहले, स्पॅनिश वॉरियर फॅमिली. ते पोर्चुगीजाक काम करताले आनी त्या एक आंतोनियो सोतोमायर म्हणून एकलो मनीस आहलो. त्या आंतोनियोचे काजार एक पावला म्हणून एक बायली कडेन जालेलें. ते काजार ते एक्चुअली आहलें ते डोना म्हणजे इन पोर्चुगीज ते डोना म्हणजे विथ रिस्पेक्ट ते बायलांक उलोव करतना डोना म्हणटा ते आनी एका दादल्यांक ते डॉन म्हणटाले आनी बायलांक डोना म्हणटाले. तो डोना पावला तो हें नांव येयलेलें. आतां ते डोना पावला एक्चुअली आहलें गव्हर्नर ऑफ श्रीलंका, पोर्चुगीज गव्हर्नर आहलो पळय श्रीलंका, वायसरॉय आहलो श्रीलंकाचो, तेजें चेडूं तें. आनी ते काजार जावन हें सोतोमायर फॅमिलीन काजार जाल्लें. सोतोमायर फॅमिली तेन्ना 1600 आख्खे दोना पावल आनी कारांजले माचे ओनर आहले ते. दे वर ओनिंग ऑल द लँड ओवर हियर.
ते काजार जावन हिंगा येयलेले. ते काजार जावन हिंगा येयल्या उपरांत ते चॅरिटी भरपूर करताले, लोकांक हें करताले, हेल्प करताले आनी तेणें एकदम बरें काम केलें म्हणून हिंगच्या लोकांनी ह्या जाग्याचें नांव ओर्डा वेल्सान दे स्टार्टेड कॉलिंग इट दोना पावला. विन्सेंट रोजारियो, मनीष परब and Omkar Deshprabhu for Goa 365.